The Army Panjikar panel on Tuesday filed nomination papers for the 7 candidates for the upcoming Corporation of City of Panjim election, taking the total number of candidates who have filed nominations so far to 30. The filing process witnessed the presence of panel supporters and party workers at the nomination center. इलेक्शन कमिशनान किंवा खंय तरी कोण ते बसले आणि ते करता न्ही तांकां स्वप्न पडलें एक बरें की बाबा हांगा दोनापावल वुमन एसटी जावचो, दुसरो वॉर्ड वुमन ओबीसी जावचो, आनीक पणज्यान खंयच ओबीसी कॅन्डिडेट ना, आनीक पणज्यान खंयच सक्षम वॉर्ड्स ना जंय बाबा ओबीसी कॅन्डिडेट रिजर्वेशन करूंक शकता. तर तुमी हें करा, 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर हे कशे तिनूय रिजर्व जाता लायनी. हाजें उत्तर म्हाका दिसता दिवपाची गरज आसा आनी लोक हाजें उत्तर इलेक्ट्रॉल मतदान करून दिवपाची गरज आसा. You all coming together is a fear for them? That you ask them. No, for your. That you ask them what whether they fear or दिवपाची गरज ना म्हणजे तुमच्या प्रॉमिसांत थ्री टॉप थ्री कितें आसतले तुमचे जे प्रॉमिस करता तुमी आमचो मॅनिफेस्टो our manifesto will be released. We will have a proper release of the manifesto where all the press will be invited, and we have already uploaded a form on our Ami Panjekar Instagram page and our website. We have asked for the citizens' suggestions. Our manifesto will be the people's manifesto. So ही सगळी जी सजेशन्स येतली ते जावन आमी कंपाईल करून आमचो मॅनिफेस्टो व्यवस्थितपणे रिलीज करता. वाल्मिकी पणजेक ह्या जोडीच्यान वाचोवपा खातीर तुमी जाणा की सगळेच पणजेकार आज आपले पार्टी एफिलिएशन सोडून आपले बाकीचे कसलेच एफिलिएशन सोडून पणजेकार म्हणून एकठांय जाल्ले आसा आनी एक आमी पणजेकार पॅनल उबो केल्ले आसा. हांव आम आदमी पार्टी तर्फे ह्या पॅनलाक पूर्ण पाठिंबा दिवपाक तुमचे समोर उबो आसा आनी हांव सगळ्यांक मागता, सगळ्या पणजेकारांक, इट इज टायम टू सेव पेंजीम फ्रॉम दीस फॅमिली राज. हो जो बाप बेटा जोडी जी आसा हांकां खंय तरी थांबोवचें पडटलें, ना जाल्यार पणजे पणजे उरची ना आनी पणजेकारांक पणजे सोडून वचचें पडटलें एक दीस. सो हांव परत एकदां अपील करता सगळ्या पणजेकारांक की तुमचो मोलादीक मत ह्या CCPच्या इलेक्शनान आमी पणजेकाराच्या पॅनलाच्या कॅन्डिडेटाक दिवचो आनी जाता तितलो ईच वॉर्डान 1-on-1 फायट दिवन जो बाबुशाचो पॅनल आसा ताका डिफीट करचो. ह्या पॅनलाचे कोण कोण लिडर्स टॉप लिडर्स जे सपोर्ट करता ह्या पॅनल सगळे जशें सांगले नांव सांग सॉरी मातशें नांव सांग. आमी पणजेकार इज अ पॅनल जे आमी सगळे पणजेचे लिडर्स न्ही, पणजेचे सगळे नागरीक एकठांय जावन आमी फॉर्म केल्लें आसा. हातूंत बाब उत्पल मनोहर पर्रीकर, आमचे आदले मेयर बाब सुरेंद्र फुर्ताक, आमची आदली मेयर श्रीमती वैदेहीताई नायक, आमचे मिनीन डिक्रूज, आमचे लोकल काँग्रेस ब्लॉकाचे सगळे वर्कर्स, तशेंच काँग्रेसीचे जे स्टेट लिडर्स आसा आनी खुबशे पणजेचे प्रतिश्ठीत नागरीक. 1 वर्स जालें आमी ह्या विशयाचेर काम करप आमचें चालू आशिल्लें. सगळ्या स्तरांचेर सामकें रायट फ्रॉम द हायस्ट टील द लोवस्ट लेवल सगळ्यां कडेन उलोवप चलिल्लें आनी सगळ्यांचें एकूच मत आशिल्लें की तुमी सगळे एकठांय जाया. आनी आज म्हाका बरें दिसता की सगळे आमी एकठांय जाले. आज बाब वाल्मिकी नायक ताणें आमकां तेंको आज जाहीर केलो. हांव आमच्या पॅनलाच्या वतीन बाब वाल्मिकी नायक जे तांचे स्टेट प्रेसिडेंट आसा, तशेंच तांचे नॅशनल लिडर आनी पार्टीचे सर्वेसर्वा बाब अरविंद केजरीवाल आनी आमची तांची गोंयची इन्चार्ज जी आसा अतिशी मॅडम, तांकांय थँक्यू म्हणटा. आनी म्हाका दिसता एक फॉर्मिडेबल टीम आमी फॉर्मिडेबल आज एक इलेक्शन लडपा खातीर टीम फॉर्म केल्ली आसा आनी आमी पणजेकार हे बऱ्या मेजॉरिटीन CCPचे कावन्सील घडयतले. आनी सगळ्यान मुख्य गोश्ट म्हणटा ती बरे लोक. आमी एडवोकेट्स कितकेशेच आमच्या पॅनलाचेर आसा, दोतोर आसा, इंजिनियर आसा, बऱ्या लोकांचे आमी पॅनल फॉर्म केल्लें आसा. आज तुमकां आनी एक गोश्ट सांगूंक सोदता. पळय आमची उमाबाई वळवयकार चेन्नय आशिल्ली, इलेक्शनाक रावपाक तिजो मात्तूय मूड नाशिल्लो. बाब वाल्मिकी नायकान तिका कन्विन्स केली रावपा खातीर. कित्याक कन्विन्स केली? 2 नंबर वॉर्ड पळय लोकशाहीचो कसो घात करता
बाबूश मोन्सरात तुमचो डायरेक्ट आरोप आसा 2 नंबर वॉर्ड आणि 1 नंबर वॉर्ड आमचो दोनापावल भाग आणि आयवाव भाग आमचे कॅथलीक बांधव आणि आमचे एसटी बांधव हांची लोकवस्ती तांचो हक्क डावलून 1 नंबर वुमन एसटी केल्लो आसा 2 नंबर वुमन ओबीसी केल्लो आसा 3 नंबर वुमन ओबीसी केल्लो आसा आणि ह्या बांधवांक थंय कंटेस्ट करपाक वंचित केल्ले आसा हे जे डिलिमिटेशन आणि जे पळय रिझर्वेशन आयला आज आमच्या आयवावच्या बांधवांक उमा वळवयकाराच्या रुपान एक बरो कॅन्डिडेट मेळिल्लो आसा आणि तुम्ही फक्त कॅन्डिडेट म्हणून पळोवं नाका तुम्ही पॅनल म्हणून पळया आणि सगळ्यांक आश्वासन दिता वाल्मिकी आसा हांव आसा सुरेन बाब आसा उत्पल बाब आसा तुमचे गांवचे जे कितें विशय आसा ते आमी सॉल्व करपाक आमचे आख्खे पॅनल सदांच तुमच्या खातीर हजर आसतले एक लोकल टिमूय आमी बऱ्या प्रमाणात थंय फॉर्म करप आमचें चालू आसा कितक्याशाच लोकांक धमक्यो गेल्ल्यो आसा की प्रोपोजर रावनाका म्हणून कितक्याशाच लोकांक धमक्यो गेल्ले आसा आमची मॅडम पुष्पा तारा नारायण तिका हांवें काल एक रिक्वेस्ट केलो प्लीज कम हियर तिका हांवें काल रिक्वेस्ट केलो एका उतरान ती बाबडी 75 इयर्स ओल्ड एका उतरान बाबडी ती रेडी जाली शी इज फ्रॉम द प्रेस आणि असो विशय चलिल्लो आसा म्हणजे प्रोपोजर रावपा खातीर सुद्दां आयवावचे लोक खंय तरी भिवपाक लागल्या हो भंय आमकां आतां काडून उडोवपाचो वेळ आयिल्लो आसा आतां गोंयकारांक हांव परतें मागता परत तुमकां जाय आझाद मैदान टायप स्टोरी सगळ्या लोकांनी आझाद मैदानाचेरूच बसप युनिटी मॉला खातीर प्रोटेस्ट जालो तशेंच आमी प्रोटेस्ट करत रावप ही आमची ऑपॉर्च्युनिटी इलेक्ट्रल बॅटल तुम्ही म्हणटा न्ही सगळे म्हणटा 4 फॅमिली 5 फॅमिली गोंयची वाट लायता एक फॅमिलीक सायडीक काडपाची आज देवान आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा आनी आमी सगळे एकठांयूय जाल्ले आसा सो मागता सगळ्यां कडेन तुमी भायर सरा आमकां तेंको दिया आमच्या कॅन्डिडेटांक पॅनल म्हणून वोट मारा आपले कोणाचे कोण सोयरो रावला ऑपोजीट पॅनलाचेर त्यो सगळ्यो गोश्टी विसरा हे पॅनल म्हणून बरें गव्हर्नन्स तुमकां सीसीपीचेर दिवपाचो आमचो मोठो प्रयत्न आसतलो एका वर्सान परते आमकां सगळ्या वोटरांच्या पांय कडेन येवपाक जाय आमी जर आमची जी आश्वासनां दिल्या ती जर आमी पूर्ण करना जाल्यार आमकां त्या टायमार जेन्ना आमी असेंब्ली कडेन येतले तेन्ना आमकां लागीं धरनाका इतकें आमचें कमिटमेंट आसा पणजे शहरा खातीर पणजे परत एकदां सांगता आमची राजधानी आमच्या गोंयचें काळीज ही जी लढाई आसा हांगच्यान सुरवात करया आनी